मॅडम पयर कॅबिनेट जाली आणि तितून डिसिजन जालें की श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आसा तो लिजाक दिवपाचो 10 वर्सां खातीर आणि 25 लाख रुपया तेजो मंथली हे येतलो रेव्हेन्यू येतलो म्हणून सीएमान सांगला तशें ते प्रमाणे तेजेर कितें म्हणटा तुमी? तेका आतां लिजार दिवंक सोदता आणि 10 वर्साक लागून आणि तेजो पयसो मेळटलो म्हणटा असो खरें म्हणजे जाल्यार ज्या ज्या जाग्यार वचून पयसो येवपाचो आसा ते करपाक जाय. सगळे सोडून त्या भुरग्यांच्या फाटल्यान कित्याक लागल्या? त्या भुरग्यांचो ग्राउंड तो त्या भुरग्यांक खेळपाक जाय, तांकां बागडूंक जाय, तांकां प्रोग्राम ते करपाक जाय. ते थंयसर तुमकां करूंक मेळना. वास्को पळयना ते जोगस पार्क तो भाड्याक घातला आतां कोणाक तरी असले करता. म्हणजे हेंच्यांनी पयसो घेवपाचो आमच्या गोवा हेतूंतलो पयसो घेवपाचो लोकांचो आणि हो हेंकां जाय तसो वापरपाचो. ती असेंब्ली दिया मरे एक 10 वर्साक लागून भाड्याक. तुम्ही भाड्याक पडा. हांव अशें म्हणून सोदता तुम्ही भाड्याक पडा आणि 10 वर्सां तुम्ही दिया असेंब्ली काडून कोणाक तरी भाड्याक. सगळेच भाड्याक दिया. कित्याक हें करता? आणि भाड्याक दिवन तुम्ही दाखोवंक कितें सोदता? भाड्याक दिवन तुम्ही इतले भिकेक पावल्या म्हणून कोट्यांनी पयसो तुम्ही हो वावरलो तो मारलो. तुमचे 10 रुपयाचे 5 रुपयाचे बिल तुमचे आसना. कोट्याची बिलां आसता तुमची. नाका जाल्ली कामां करता. 10 खुर्च्यो घालता तुम्ही 1000 खुर्च्यो घातले म्हणून शो मारता आनी ते बिलां खाता. होय तुमकां पयसो खावपाक जाय. कितें बरें दवरला ह्या सरकारान? कांयच तसो बरो दिवना. आतां ते लिजार घालता. फाल्यां एका म्हयन्याक 25 लाख रुपया भाडें मेळपाचें. असो कसलो तो प्रोग्राम करतलो? ताका 25 लाख रुपया भाडें मेळपाक गव्हर्मेंटाक मेळटले 25 लाख रुपया गव्हर्मेंट मेळटा. असो कितें प्रोग्राम करतलो तो ते म्हाका कळना. आणि 25 लाख हांकां मेळपाक हांकां कोट्यांनी मेळटा मरे सगळ्या वटेन. आणि अशें कितें तो करतलो? तो डेलीच आनी तो कोणाक दिला? भायल्या मनशाक दिला. लिजार काडले आनी दुसऱ्याक दिलो. कोट्यांनी जर तो 25 लाख जर म्हयन्याक मेळटा म्हणजे एका दिसाक ताणें 50-60 लाखाची कामां करची पडली. जेन्नाच ताका तो बेनिफीट येतलो थंय तेजे लेबर आसतले ते सगळे बाकीचे मटेरियल आसा हे आसा ते आसा अशें करून तेकाय त्या 25 लाखा भितर तेकाय 30-40 लाख रुपया फायदो जावंक जाय. तेन्ना तो गव्हर्मेंटाक दिवंक शकता न्हू. नाजाल्यार कसो दिता? त्यांनी सीएमान आणि म्हणला की त्यांना गव्हर्मेंटाचे जेन्ना स्पोर्ट्स जातले पळय लेवलाचे नॅशनल लेवल आणि इंटरनॅशनल लेवल जे कितें जाल्यार गव्हर्मेंटाक ते काय फारीक करचे पडचे ना ते फ्री आसतले. म्हणजे गव्हर्मेंट याचो अर्थ जातलो तो कितें म्हणटलो खबर लिजाक घेतले आपणान तेजे म्हणणे आसतले ना ऑलरेडी आपणें कोणाक पयलींच सांगलेले घे म्हणून कोणाक दिला आपणें भाड्याक आनी ते म्हाका तुमकां फारीक करूंक जाय तेका लागून हांव हें तुमकां दिवंक शकचो ना अशें करून तो हें करतलो. आरे हेकाच लागून आमची भुरगीं मरे स्पोर्टाक फुडें ना. हेकाच लागून भुरगीं आमची शिक्षणाक फुडें ना. सगळे हेंच्यांनी लोकांच्या अड्ड्यार म्हणला. हे ते गोवा क्रिकेट एसोसिएशन ते चेडवांचेर कितें कितें जालें अत्याचार हे अशेंच न्हू. हे सगळे अशे भितर भायले लोक भितर जाता आनी हांकां खंय तरी बोटवो मेळपाक जाय म्हणून अशे भुरग्यांची सगळ्या वाटेन वाट लायता. सगळे गोंयांत लिजार दिया मरे. गोंया अख्खे लिजार दिया. तुमची असेंब्ली दिया. तुमची घरादारां दिया. लिजार कित्याक आनी दवरता? हांकां काय ना. ताका 10 वर्सां दिल्या पळय हेतून ते 25 लाख गव्हर्मेंटाक म्हणटा पळय हेतून आज्जेचो बटवो कितलो आहा बाबा? आज्जेचो बटवो कितलो आहा? खंय तरी सेटिंग केला आसतलें न्हू. कित्याक दिवंक जाय आसलें ताका 10 वर्साचे? तितून कोण असो तो? अशें कितें इव्हेंट हाडटलो तो गोंयांत बरें बरें आनी तितून गोंयकारांक लागून कितलो फायदो आसतलो ते सगळे तेणें सांगूंक जाय आसलें. तो ते सांगिना. लिजार दिल्या आनी गव्हर्मेंटाक 25 लाख मेळटले. सगळे प्रायव्हेटायझेशन करून सगळे प्रायव्हेटाक दिवपाचे. जोगस पार्क आमचो वास्कोचो गेलो दिले तेणें भाड्याक. भुरग्यांक थंयसर आतां होळी खेळपाच्या वेळार सुद्दां जोगस पार्क म्हणून तो मिनिस्टर नाचतालो फुगड्यो घालतालो. लोकांक लागून करता आपूण लोकांक लागून दिता आपूण लोकांचे हे करता म्हणून ते सुद्दां हे करतना स्टेडियम करतना हे भुरग्यांक आमचो इतलो फायदो जातलो तितलो फायदो जातलो भुरग्यांक इतले प्रोग्राम करूंक शकतले हे सगळे म्हटलेले. पूण आतां कोणाक मेळटा बायल्या म्हणजे कितें आहा? दाखोवपाचे दात हे आनी चावपाचे दात उतर हे हत्ती जाल्या कळ्ळें न्हू. हत्तीचे कशे दोन सूण भायर आसता ते लोकांक दाखोवपाक भितुले दात कळना हेंचे असले जाला. हेंच्यांनी आतां म्हजें म्हणणें एक आसा तुम्ही असेंब्ली काडून लिजार दिया आनी तुम्ही सगळे घरार वचा. येवनी कोण भाड्याचे टट्टू येता जाल्यार. मॅडम एक दिसांनी पळयत जाल्यार सगळे लिजाकूच वयता जाल्यार तेजेर कितें म्हणटा तुमी? पळय वास्को जोगस पार्क लिजार गेला.
वास्को एमपीटी आहा ती लिजार आसा कितले सगळे जाग्यार न्हू अशें हेंच्यांनी लिजाक सगळे दिवपाचें आनी आतां जर त्या जोगस पाकान जर आमचे गोंयचे कोण वयता थंय रावपी वोटर जर कोण वयता तांकां थंय पयशे फारीक करचे पडटा पयर तेणें थंयसर होळीचो कार्यक्रम केलो ते कोण लिजार घेवपी आहा तेणें 200 रुपया 300 रुपया लोकांक हे केले भितर येवपाक अरे पयसो आमचो एका लिजार दिता सरकाराक भाडें दिता म्हणटा आनी कितें थंय पंचायतीक भाडें मेळटा म्हणटा आतां इस्कोलाच्या भुरग्यांच्या विश्वविद्यालयाच्या हेंचेर येयले तेंचे आतां ते पयसो हाडलो कित्याक तर तुमी बंडला पळय मारता आनी सगळे प्रायवेटायझर करता आनी सगळे तर तुमी गोंयांत लिजार दवरला खंयच तुमी बरें काम करूंक ना म्हणून म्हजें म्हणणें आसा की असेंब्ली लिजार दिया न्हू भायले येवन गुंडा पंडा असेंब्ली चलोवपाक तुमी मातशे घरा कडेन बसा तुमचें घर लिजार दिया आनी तुमी मातशे खंय तरी वचा कित्याक लिजार येतले तुमकां फक्त आजयेचे बोटव्याची गरज आसा ते पळयना भायले लोक येता म्हणून क्रायम रेट वाडला की अशें म्हणतात ते बी आसा क्रायम वाडला भुरग्यांक चेडवांक बिडवांक हांगासर दिसाचे भोंवपाचे रातचे तर सोडूच भोंवपाचे दिसाचे भोंवपाक हांगा मेळना पयलीं आमी मोटरसायकलीन सगळे भोंवतालीं आतां ते मोटरसायकल तेंचे भायले लोक हांगा भाडें मारपाक लागले टॅक्सी हे लोक भायले लोक भाड्याक मारता आनी हे लोक गोंयचे नांव पिड्यार करता हेंकां खंय पडला तर ह्या हेंकां एसेंब्लीन जे आसा 40 जाणांकां पडलेले ना तूं चावल्या भशेन कर हांव दुखल्या भशेन कर असले हेंचे कार्यक्रम चालले हेंचो कार्यक्रम असो चल्ला रेप जाता हांगासर इतले वायट ते तेंकां पडलेले ना थंय सुद्दां खून जाता हे जाता ते जाता हेंकां पडले ना दिसान दीस क्रायम